नमस्कार. आयज नोव्हेंबर 25 25 नोव्हेंबर हो एक गोंया खातीर खूब इम्पॉर्टंट दीस. इवन भारता खातीर इम्पॉर्टंट दीस. कारण ह्याच दिसा 514 इयर्स बॅक एक पोर्तुगीज जनरल आफोन्सो द आल्बुकेर्क गोंयांत येवन ताणें गोंय कॉन्कर केल्लें. सो अशे तरेचो हो असो इम्पॉर्टंट दीस गोंया खातीर आनी भारता खातीर. कारण आफोन्सो द आल्बुकेर्क हो सेकंड युरोपियन आशिल्लो जो भारताचेर लँड कॉन्कर करपी. कारण हाजे पयलीं एकच मनशान भारतान येवन लँड कॉन्कर केल्ली, तो म्हणजे अलेक्झांडर द ग्रेट. ते 314 BC इतले पयलीं. ताजे नंतर हो सेकंड युरोपियन आशिल्लो जो भारता भितर येवन भारतांतली एक लँड कॉन्कर करपी आशिल्लो. ताजे नंतर मागीर जायते आयले, ब्रिटीश आयले, फ्रेंच आयलो. पूण हो एक असो इम्पॉर्टंट असो दीस 25 नोव्हेंबर 1510 ह्या दिसा आफोन्सो द आल्बुकेर्कान गोंयचेर घुरी घालून त्या टायमाचेर गोंयचेर राज्य करताले ते सुलतानीत ऑफ बिजापूर इस्माईल आदिल शाह हाका हाजे आर्मीक डिफीट केलें आनी एक सामकें ब्लडी वॉर जालें. ओल्ड गोवा जे आयज चर्चीस आसा थंय ती आदिल शाहची पॅलेस आशिल्ली. त्या पॅलेसीचेर तांणी घुरी घालून ती पॅलेस कॅप्चर केली आनी तांकां सगळ्यांक डिफीट केलें. आनी सो हें सगळें चलतालें तें ओल्ड गोवा आनी बाणस्तारी हे दोन पॉयंट आशिल्ले ज्या जाग्याचेर सगळें चलतालें. कारण बाणस्तारी फोर्ट आशिल्लो जो आदिल शाहच्या कंट्रोलान आशिल्लो. कारण इट वॉज अक्रॉस द रिवर. बाणस्तारी देव न्हंय काडून पलतडी तो फोर्ट आशिल्लो आनी ह्या फोर्टाचें कंट्रोल आदिल शाहचो आशिल्लो. आनी हें जे कॉन्क्वेस्ट जालो ताजे फाटल्यान एक बरी इंट्रस्टींग अशी स्टोरी आसा. एक्चुली अशें म्हणटात की आफोन्सो द आल्बुकेर्काक गोंय कॅप्चर करपाचें नाशिल्लें, ताका गोंयान येवपाचें नाशिल्लें. एक्चुली तो वतालो सुएज, म्हणजे इजिप्ताक एक असो प्लेस आसा ज्या जाग्यार आयज सुएज कॅनाल हो फेमस आसा. ती प्लेस कॅप्चर करपा खातीर, ती कॉन्कर करपा खातीर आफोन्सो द आल्बुकेर्क कोचीन साकून ज्या जाग्याचेर तांचो एक ल्हानसो फोर्ट आशिल्लो तो थंयच्यान ताणें सेल केलें आपली मिलिटरी घेवन, फ्लीट घेवन बोटीचें. आनी थंयच्यान तो जेन्ना होन्नावर पावलो तेन्ना ताका तिमोजी म्हणून एक गोंयचो सरदार जो पयलीं विजयनगर एम्पायरा भितर आशिल्लो तो वचून ताका मेळ्ळो. आनी तांणी आफोन्सो द आल्बुकेर्काक रिक्वेस्ट केलें की गोंयां यो. कारण गोंयांचे लोक खूब त्रास काडटा, खूब प्रॉब्लेम जाला. कारण जो इस्माईल आदिल शाह हाची सद्याक राज्य आसा. 1496 ह्या वर्सा तांणी गोंय कॅप्चर केल्लें. सो एक 10-15 वर्सां जाल्लीं आनी लोक हांचे वाजेता अशें तांणी सांगलें, आमकां खूब त्रास करता, ताचे खातीर आमचे टॅक्सीस घातल्या. सो अशे तरेचे वेगवेगळे तरेचे प्रॉब्लेम्स आसा. म्हणून ताका फ्री करचें म्हणून ताणें आफोन्सो द आल्बुकेर्काक रिक्वेस्ट केलो. आनी तिमोजी कडेनूय आपली वेगळी मिलिटरी आशिल्ली आनी ताजे कडेन वेगळे सोर्सीस आशिल्ले. गोंयांत ताजें बरें प्रेजन्स आशिल्लें. सो ताजे खातीर ताणें रिक्वेस्ट केलो. म्हणून आफोन्सो द आल्बुकेर्कान आपली मिलिटरी इन्स्टेड ऑफ गोईंग टू सुएज ताणें गोंय कडेन वळयली आनी गोंयान येवन ताणें आपूण गोंय फ्री करतलो, म्हणजे बेजिकली आदिल शाह डिफीट करतलो म्हणून तो गोंयान आयलो. आनी तांणी सगळ्या बीच फोर्स ताणें एटॅक केलो आनी त्या हातूंत भितर आदिल शाहची आर्मी आशिल्ली ती टिकपा शकली ना आनी गोंय आफोन्सो द आल्बुकेर्कान कॉन्कर केली. पूण हो तांची कॉन्कर चड दीस उरलो ना. कारण एक 3-4 म्हयन्या भितर आदिल शाहची मिलिटरी जी जो इस्माईल आदिल शाह आशिल्लो तो आनीक रिएनफोर्समेंट घेवन आयलो, चड आर्मी घेवन आयलो. आनी तांणी इमिजिएटली विदीन 3-4 मंथ्स तांणी परत एटॅक केलो गोंयचेर. फ्रॉम बाणस्तारी फोर्टाचेर ताजो ऑलरेडी कंट्रोल आशिल्लो थंयच्यान तो एटॅक करतालो. तांणी परत एटॅक केलो आनी ह्या एटॅका भितर आफोन्सो द आल्बुकेर्काची आर्मी ऑलमोस्ट डिफीट जाली. तांकां पळचें पडलें आनी ते परत गोंयच्या दर्या कडेन वचून रावले. सगळे तांचे बोटी थंय रावचे पडल्यो. तांचे अक्षरशः हाल जाले. कारण ते पावसाचे दीस आशिल्ले. इट वॉज ऑलमोस्ट मे एंड जुनान सुमार ही गोश्ट आशिल्ली. भरपूर पावस पडटालो आनी पावसा खातीर तांकां बोटी घेवन परत बॅक कोचीन वचप शक्य नाशिल्लें. ताचे खातीर तांकां थंयच बोटी रावचे पडल्यो आनी वादळ वारें ते सगळें ते हातूंत भितर तांकां थंय रावचें पडलें. सो अशे परिस्थितीन भितर खूब गोश्टी घडल्यो. पण तांणी पाशेंस काडलें. परत एकदां मागीर आनीक थोडी सोल्जर्स आनी परत आर्मी तेंच्यांनी परत तांणी आपली सैन्य वाडयलें, चड सैन्य बळ घेतलें आनी
परत 24 नोव्हेंबर ह्या दिसा परत गोंयचेर अटॅक करपा खातीर गोंयांत भितर सरले. म्हणजे रायबंदच्यान तांच्यांनी आपले बोटी घेवन भितर सरून ते ओल्ड गोवा पर्यंत पावले आनी 25 नोव्हेंबर ह्या दिसा 2011 ह्या दिसा तांणी फूल स्ट्रेंथान एक अटॅक केलो आदिलशाह जी पॅलेस आशिल्ली ओल्ड गोवा ताचेर. आनी थंय अशे तरेची भिरांकूळ अशी युध्द जालें आनी तातूंत भितर हजारांनी सिविलियन्स मेले. पोर्चुगीजांनी कडेन आशिल्ले ते क्ले बॉम्ब्स आशिल्ले ते बॉम्ब मारून ते चडशे आदिलशाचे लोक मेले. त्या शिवाय आदिलशाचे सोल्जर आशिल्ले ते बाण मारताले. ते बाण मारून ऑलमोस्ट 300 पोर्चुगीज सोल्जर्स इंजर्ड जाले, 50 जाण मेले. त्या शिवाय आदिलशा भितर भितर 3-4 हजार सिविलियन्स मेले. तशेंच तांचे 800-900 सोल्जर्स मेले. अशे तरेन ब्लडी वॉर म्हणटा तशें थंय जालें आनी हातूंतल्यान फायनली आदिलशाह डिफीट जालो आनी ताका परतें माघार घेवची पडली टू गो बॅक. आनी परत एकदां आफोंसो दे आल्बुकेर्रान आपल्याचें राज्य गोंयचेर इस्टॅब्लीश केलें आनी अशे तरेन ताणें गोंय कॉन्कर केलें 25 नोव्हेंबर 1510. जेन्ना सगळ्यांत पयलीं आल्बुकेर्रान गोंय कॉन्कर केलें आनी ताजे बरोबर जो आशिल्लो तो तिमोजी जो ताजो इम्पॉर्टंट सरदार आशिल्लो तांणी ताका सगळें हेल्प ताणें ताका इनवायट केलें आनी ताणें ताका हेल्प केलें गोंय कॉन्कर करपा खातीर. आनी ताजो रिवॉर्ड म्हणून ताणें ताका चीफ टॅक्स कलेक्टर म्हणून अपॉयंट केलो. इतलेंच न्ही जाल्यार तांणी अश्यो कांय डिसिजनूय घेतलीं. एक म्हणजे तांणी फूल रिलिजियस फ्रिडम दिवपाचें थारायलें आनी सगळे कोणूय प्रत्येक जाण आपलो धर्म मानपाक शकता अशे तरेचो फ्रिडम ताणें आपल्या टायमाचेर ताणें दिली. तशेंच जे आदिलशान लोकांचेर टॅक्सीस घातिल्ले ते टॅक्सीस ताणें एबॉलीश करून उडयले. अशे तरेची इम्पॉर्टंट डिसिजन्स आदिलशान घेतली. आनी ताजे नंतर ताणें एक वर्स भितर परत अशे तरेचे हे अटॅक जायत आशिल्ले कारण जो आदिलशाह आशिल्लो ताजी सैन्य कंप्लीट ताजे कडेन कंट्रोल आशिल्लो. बाणस्तारी जो फोर्ट आसा त्या फोर्टाचो कंट्रोल आसा थंयच्यान तो रावन सगळे अटॅक करतालो. इट वॉज जस्ट एक तांचे ब्रीज आशिल्लो. तो ब्रीज फायनली आदिलशान तो मोडून उडयलो. आनी ताजे उपरांत आदिलशाह 1511 मल्लाका गेलो. मल्लाका कॉन्कर करपाक गेलो आनी मल्लाका वचून कारण तांकां हे सगळे ट्रेडींग रूट्स कंट्रोल करपा आशिल्ले. सो ताणें पयलीं गोंय कंट्रोल केलें आनी ताका ताजे नंतर मल्लाका हो एक इम्पॉर्टंट असो प्लेस मलेशिया भितर. सो थंय वचून तांणी मल्लाका हो प्लेस तांणी गांव तांणी कॅप्चर केलो आनी ताजे नंतर परत 1512 नेक्स्ट इयर तो परत गोंयांत आयलो आनी वीथ मोर स्ट्रेंथ मोर मिलिटरी मोर सोल्जर्स आनी ताणें आपल्याचें फोर्टिफिकेशन केलें आनी ताणें आपल्याचें गोंयची कॉन्क्वेस्ट आसा तो सामको घटमूट केलो. आनी तांचे मेन तांचे गोंयांत तांकां जाय आशिल्लें तें म्हणजे ट्रेडिंगा खातीर आनी ट्रेडींग म्हणजे बेजिकली अरबी घोडे ते गोंयांत हाडटाले आनी गोंयच्यान मागीर सगळे वेगवेगळे राज्यांक ते सप्लाय करताले. सो अशे तरेची ही इम्पॉर्टंट अशी ट्रेड गोंयच्यान जाताली. तांणी इवन तांणी फर्मान काडिल्लें की जे घोडे जे येता भायल्यान अरब साकून ते आनी खंयच देंवपाक जायना ते फक्त गोंयच्या पोर्टारूच देंवपाक जाय अशें तरेचें फर्मान तांणी काडिल्लें. सो गोंय कितलें इम्पॉर्टंट जाल्लें आनी तांणी नंतर गोंय हें भारतांत भितरले तांची राजधानी तांणी केली. सो अशे तरेची हो पोर्चुगीज कॉन्क्वेस्ट आनी हो असो इम्पॉर्टंट असो दीस ज्या दिसा गोंयचो इतिहास बदल्लो गोंयचो जियोग्राफी बदल्ली आनी खूब कितें बदल्लें. आनी इमिजिएटली रोखडेंच गोंय कॉन्कर करून हार्डली 5 वर्सां भितर आल्फोन्सो द आल्बुकेर्क हांचो अंत जालो. अशे तरेन हो एक इम्पॉर्टंट असो गोंयच्या इतिहासांतलो अध्याय सोंपलो. पळयत रावात डिजिटल गोवा.